गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव सुशांत गावस. पळयात खबरो विस्तारान. उदकाच्या बिलांतल्यान सर्वसामान्य मनशाक थकाय दिवपी घोशणा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केल्या. गोंयकारांक 16,000 लिटर उदक फुकट दिवपाची घोशणा मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान केली. स्वातंत्र्य दिसा निमतान आयोजीत केल्ले कार्यावळीत मुख्यमंत्री उलयतालो. लोकांक फुकट आणि उण्या दरात उदक उपलब्ध करून दिवपाची सरकाराची तयारी आसा, पण लोकांनी जापसालदारकेन उदकाचो वापर करून नाशाडी टाळची मुख्यमंत्र्यान आवाहन केले. ह्या सप्टेंबर म्हयन्याच्या ह्या निर्णयाची अंमलबजावणी जातली अशें ताचें म्हणणें. बील जे येता पर मिटराक तेचेर 16,000 लिटर उदक हे पर म्हयन्याक आमी फुकट दिता. दर मनशाक इट इज 16 क्युबिक मिटर दर फॅमिलीक 500 लिटर उदक पर दिसाक लागता. हेजो एवरेज करून एका मनशाक 100 लिटर उदक हे सगळ्या कामा खातीर लागता. हाचो सारसार विचार करून गोंयच्या जवळपास म्हणजे 60% फॅमिलींक हे म्हाका दिसता अंदाजे वेवस्थीत उदक जर तांच्यांनी वापरलें जाल्यार बिलां फारीक करची पडची ना. हे गोंयांतलो असो अभिनव उपक्रम आसा. लोक पेट्रोलाचेर म्हणटाले, म्हाका दिसता पेट्रोला पेक्षा उदकाची चड गरज आसा आनी निश्चितच रित्या गोंय सरकारान लोक कल्याणकारा खातीर घेतलेलो हो उपक्रम आसा. भारताचो त्या खातीर सगळ्या ज्ञात अज्ञात स्वातंत्र्य सैनिकांक हांव विनम्र अभिवादन करता आनी सगळ्यांक आयच्यो दिसाच्यो उमेदीत परबी दिता. आज काही योजना करता आसतना बऱ्यो योजना दिल्या, पूण त्याच बरोबर काही नोंद दिता आसतना मुख्यमंत्र्यान सांगलें की आमी कॉन्ट्रॅक्टरांक सुद्दां पयशे दिले म्हणून. हें हांगा सांगपाची गरज नाशिल्ली अशें म्हाका दिसता, कारण इट इज अ ऑनगोईंग प्रोसेस. कॉन्ट्रॅक्टरांक पयशे दिवचेच पडटा, तें सांगपाची हांगा गरज ना. आधार किंमत आसता ती दिवचीच पडटा प्रत्येकाक, हें हांगा सांगपाची गरज ना. ते प्रत्येक सरकार जें आसता त्या सरकाराची कर्तव्य आसा. पूण आज एक वायट गोश्ट हांगा दिसली आमकां की आमचें जें ओल्ड सेक्रेटेरिएट आसा ताका लायट सुद्दां घालचान ना. हेंय नोंद घेवपा सारकी. फाटल्यान जे अकावंट्स बिल्डिंगेक लायट आशिल्ली पूण हांगा लायट ना. हें एक लक्षांत घेवपाक. योजना डिक्लेअर करता आसतना स्वयंपूर्ण गोंय हे हाजेर कितपत शक्य आसा हें हांव सांगूं शकना. हांव ताका शुभेच्छा दिता की येता त्या ऑक्टोबर पर्यंत ताणें सांगलां खुबश्यो गोश्टी स्वयंपूर्ण गोंयांत जातल्यो म्हणून. त्यो करपा खातीर ताका शुभेच्छा दिता. सर, तेंच्यांनी ते 16,000 क्युबिक मिटर उदक 16 क्युबिक मिटर जे प्रपोजल आशिल्लें ते माननीय त्या वेळा वयले मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आशिल्ले, तांचे कडेन हांवें धाडिल्लें. पूण त्या वेळार मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान तें करूं नाशिल्लें. 7 दिसां पयलीं हांवें पत्रकार परिशद घेतिल्ली. तातूंत हांवें म्हाका एक प्रश्न केल्लो की वीज दिल्ली दिवंक शकता, दिल्लीक फुकट दिवंक शकता जाल्यार गोंय कित्याक दिवंक शकना. ताजेर प्रत्येक मुख्यमंत्री जो आसा ताज्यान ह्यो योजना डिक्लेअर करूंक शकता. पयलीं मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान 2017 सांगिल्लें की 60 रुपया पेक्षा चड जर पेट्रोल जालें जाल्यार आमी 60 रुपया पर्यंत तें पेट्रोल लोकांक दितलें. तें बंद पडलें दुसरो मुख्यमंत्री आयल्या नंतर. आतां ह्या मुख्यमंत्र्यान नोंद घेतल्या की 1 सप्टेंबराच्यान 16 क्युबिक मिटर जे पयले बिलींग आसा तें फुकट दितलें म्हणून. हांव ताचें अभिनंदन करता, कारण ही फायल हांवें प्रोसेस केल्ली मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर आसतना. पूण त्या वेळार काही तांत्रीक गोश्टी लागून मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकरान ती फाटीं दवरिल्ली, ती ह्या मुख्यमंत्र्यान फुडें व्हेली. दुसरी गोश्ट, जे PWD लेबर सोसायटीचे भुरगे आशिल्ले ते भुरगे एक्चुअली ही फायल कॅबिनेटाक फाटल्या गव्हर्मेंटाक गेल्ली 2017 पालसेकर आसतना. पूण पालसेकराच्या तकलेक कोणी तरी कितें सांगलें आनी ताणें ती फाटीं दवरली. त्या खातीर हें तशेंच उरलें. एक 2 कॅबिनेटाक गेल्ली ती फायल. 2 त्योच गोश्टी मुखार काडल्यो आनी त्या खातीर अश्यो गोश्टी जाल्यो. आज हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता आसतना इतलेंच म्हणटा की जे स्वयंपूर्ण गोंय करपा खातीर तो फुडें सरलो तें ताणें ऑक्टोबर पर्यंत करूं. ताणें म्हटलां की आपूण ऑक्टोबर पर्यंत करता. दुसरें गोश्ट एग्रीकल्चर हेतूंत ताणें एक गोश्ट सांगली की फाटल्या 4 वर्सांत फक्त 650 यूथ तो एग्रीकल्चराक हाडूं शकलो. हाजे वयल्यान एक सिद्ध जाता की ह्या सरकाराक एग्रीकल्चरा विशीं प्रेम ना. कारण गोंयांत 650 यूथ एग्रीकल्चराक हाडप हे नाकर्तेपणाचें धोरण एग्रीकल्चर राबयता अशें म्हाका दिसता.
आनी पॅन्डेमीक सिच्युएशनाक लागून हे 650 काय 700 कितले ते यूथ आयिल्ले आसा. हांव सरकाराक शिटकावणी दितां की तांणी जर हेतूंत लक्ष घातलें ना जाल्यार फुडें अत्यंत भयानक स्थिती इन टर्म्स ऑफ एग्रीकल्चर गोंयची जातली. भारताच्या 75व्या स्वातंत्र्य दिनाच्या निमित्तान सगळे गोंयकारांक म्हजी मनमुनीत परबी. आजचो दीस हो सगळ्या स्वातंत्र्य सैनिकांक आनी ज्या ज्या कोणें ह्या देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर त्रास काडल्या, हातभार लायला, कठोर परिश्रम केल्या, तांकां सगळ्यांक तकली बघून नमस्कार करपाचो आयचो दीस. हांव तांकां सगळ्यांक आर्गां ओंपतां आनी सगळ्या आमच्या देशांतल्या लोकांक आव्हान करता की स्वातंत्र्य सैनिकांनी जो पळयल्लो स्वप्नांतलो भारत तो आमी प्रत्यक्षांत उतरपा खातीर काम करता. मडगावच्या दक्षिण गोंय जिल्हो मुख्यालयातय स्वातंत्र्य दिसा निमतान कार्यावळीचे आयोजन केल्ले. उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकरान तिरंगो हुबोवन स्वातंत्र्य सैनिकांक मानवंदना दिली. बऱ्यापैकी हाताळले आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्याने सगळ्यांचे कॉन्ट्रिब्युशन आसा. फर्स्ट वेव येयली, सेकंड वेव येयली, पूण सगळ्यांनी एक संघ रावन काम केले, कार्य केल्ले कारणाने आयज आमी ह्या लढ्याक हांगा झूज दिवपाक खंय तरी आमी यशस्वी धरले आसात. आणि करून ही कोरोना महामारी अजून गेली ना खरी. अजून आमी प्रिकॉशन घेवपाकच जाय. सोशल डिस्टन्सिंग, मास्क, सगळे सॅनिटायझरचो नियम पालन करपाकच जाय. पूण त्याच बरोबर जे आमी आमचे कडेन जे दुष्काळ म्हणटा सो ज्या पद्दतीन आमचे कडेन ही हानी जाल्ली ते हानीक आमी फेस करपाकच एक बरें सामर्थ दाखयलें आसा आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सरकारान. पेडण्या उपमुख्यमंत्री बाबू आजगावकारान झेंडो हुबोवन स्वातंत्र्य सैनिकांक मानवंदना दिली. तेजे भितरल्यान जी घटना जाली आनी तेज्या खातीर हो रायट मेळ्ळो. आज विधानसभेन आमी उलोवंक शकले, आमचे खातीर आवाज उठोवंक शकले आनी न्याय मेळोवन दिवपा खातीर आमी प्रयत्न केलो. हांव ह्या स्वतंत्र सैनिकाचे जे आमकां स्वातंत्र्य मेळून दिला तेका हांव सॅल्यूट करता आनी तेंचो विसर हो केन्नाच आमच्या देशा भितर कोणाकूच पडचो ना अशें हांव आशा करता. वास्कोच्या टिळक मैदानाचेर स्वातंत्र्य दिसा निमतान कार्यावळीचे आयोजन केले. पंचायत मंत्री माविन गुदिनोन झेंडो हुबोवन स्वातंत्र्य सैनिकांक आर्गां ओंपली. येयल्ल्या कारणान इट हॅज बिकम अ व्हेरी पावरफूल वेपन. पयले आमी आमची असेंब्ली आसताली ऑगस्ट हाऊस, थिंगा कितें डिस्कस जाता खूब महत्व आसतालें, अजुनूय खूब महत्व आसा. आज लोक कितें करता, पार्लिमेंट डिस्टर्ब करता, असेंब्ली डिस्टर्ब करता, वेलान येता आनी रोखडे सोशल मिडियाचेर जाय ते बरयता. ती एक दुसरी पॅरलल असेंब्ली भशेन जाल्ली आसा. हेजेर आमी सगळ्यांनी विचार करपा जाय. खंयचेय टॅक्नॉलॉजी आसूं दी ती मनशा बऱ्या खातीर वापर जावपा जाय. आमचे गोंयान गोंयकारां खातीर वापर जावपा जाय. खंयचोय इन्स्ट्रुमेंट घेवन आतां तूं कितें कापपा, टमाट बटाट काटपा तीच तोरी सुरी घेवन तूं कोणा तोपले ते कारणान ती सुरी तुका दिना. तेच भाशेन एक सोशल मिडिया, it is a weapon to acquire knowledge, it is a weapon to know each other, it is a weapon to be in the know of what happens in other part of the world and take the good things and adopt the good things. असेच आमी ते वापरपा जाय आनी ते वापरल्यारूच सगळ्यांक बऱ्या पडटले. नाल्यार नेगेटीव बुरयले फुडार आमी अशें करतले सगळे सिटीजन्स वा सगळे लोकूच नेगेटीव जातले. पॉझिटिव्हिटी आमकां टच घेवन सोदपा पडटले. अशें जावपा जायना. आनी लोकशाही प्रमाणे आमी जाणा जावपा जाय. लोकशाही प्रमाणे लोकांची ताकद. इलेक्शनां येता तेन्ना आमच्या संविधानान डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरान जे आमकां दिला, हक दिला एक वोट म्हूण, तेन्ना तुमकां जाय ते तुमी करपा हक आसा. पूण कांयच्या कांय लोकांक मिसगायड करप, खोटे उलोवप, खोटे कितें एक व्हिडिओ करून व्हायरल करप हें खूब चुकीची गजाल जावन आसा. हांव तरी समजता फुडारा असले कमी प्रमाणान जावपा जाय आनी लोक हेजेर बरेच विचार करून हे कमी प्रमाणान करता. स्वातंत्र्य दिसा निमतान साश्टी रायडर्सान 75 किलोमीटर फन फ्रीडम सायकल रॅलीचे आयोजन केले. Honored to be here at this really fine event which was organized jointly by the Varna Industrial Estate and the Indian Navy, and I'm really grateful to Mr. Pradeep D'Costa, who's the president of the Varna Industrial Estate, and Mr. Samir Nadkarni, who's the president of the Shastri Riders,
And these two gentlemen had come to my office and suggested that the Navy participate in this event, and I wholeheartedly accepted this very generous offer. And we have a lot of enthusiasts in the Navy as well, so I have about more than 100 riders comprising officers, enlisted like sailors, ladies and their children as well. And I was really happy to know that within 2 hours the registration was completed. There were something like 400 riders who registered. So I think this is a really good start, and we eagerly look forward to many more such events, which I would request my friends Pradeep and Mr. Nadkarni to take this forward. And this is a great way to promote fitness in Goa, and Goa has got the perfect landscape and the perfect weather for such activities, and it's a great way to get youngsters off their phones and their keypads and to pursue physical activities. And we hope to take this on to various other events like a duathlon and a triathlon, and maybe in the naval premises as well. And once again, I'd like to thank you, sir, and yourself too, sir, for this excellent event. स्वातंत्र्य दिनानिमित्तान शिरोड्यात सायकल रॅलीचे आयोजन केले. हे रॅलीत सिम्बायोसिस स्कुलाच्या विद्यार्थ्यांनी मोठ्या संख्येन वांटो घेतिल्लो. कशी सायकल चलवली पडटा, कशी एक आदार करचो पडटा, मागीर सकाळ सायकल पडली जाल्यार कोणाक विचार केला. हे सगळे प्रकारचे भाव भावना तुमकां सादारणशे फाटल्या वर्गात अनुभव येयला. म्हाका एक दिसता की एक प्रकार कार्य करपा खातीर मदत करपा खातीर भावना आसा ती जास्त दिसून येयली. पूण सगळे प्रकारचे प्रतिनिधी आनी राष्ट्र सोडटा. जय हिंद, जय भारत. फोंडेच्या क्रांती मैदानाचेर स्वातंत्र्य दिसा निमतान खाशेल्या कार्यावळीचे आयोजन केले. मंत्री गोविंद गावडेन क्रांती मैदानावेल्या स्मारकाक फुलां घालून स्वातंत्र्य सैनिकांक आर्गां ओंपली. आमचे करताले आणि ते स्वातंत्र्य मेळोवपा खातीर आणि आज जो आमी निरंतर असो श्वास घेता, आमी जेन्ना घरांतल्यान भायर सरतात त्या वेळाचेर कसलीच भिरांत मनांत न बाळगता आमी ह्या राज्यां भितर आनी परराज्यांत वता. ताचें कारण एक आसा की भारताच्यो संपूर्ण ज्यो सीमा ज्यो आसात ते सीमांचे राखण आमचे जवान करतात, आणि त्या जवानाक लागूनच आज भारत सुरक्षीत आसा अशें आमी म्हणपाची गरज आसा. ह्या भारताचेर स्वातंत्र्य जाले सुद्धा नंतर खुबश्यो काही गोष्टी अरिश्ट आयली, पूण 139 कोटी लोकसंख्येन भरिल्लो हो भारत आणि बाकीच्या देश जे आसात त्यांची लोकसंख्येची जर आमी तुलना जर केली जाल्यार कितलेशे पटीन भारतांत लोकसंख्या आसा. जितले लोक चड आसतले तितले व्यवस्थापन ताचें नियोजन करप हे खूबच अवघड काम आसता, आणि जितले लोक कमी आसात तितून सहजता आमी सगळे मॉनिटर करपाक शकता. कुंकळे भाजपा युवा मोर्चान तिरंगा यात्रेचे आयोजन केले. हे तिरंगा यात्रेत कितल्याशाच जणांनी वांटो घेतिल्लो. भारत देशाक स्वतंत्र मेळून 75 वर्सां पूर्ण जाता, आनी ह्या निमित्तान मतदारसंघातले भाजपा आज भारताक स्वातंत्र्य मेळून 75 वर्सां पूर्ण जाता. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान श्यामचारी, मडगांवच्यान संदीप तुयेकार, रमेश नायक रावत, पेडणेच्यान संदीप कामोलकार, फोंडेच्यान कृष्णा नायक आणि वास्कोच्यान हिरू महाले. 75व्या स्वातंत्र्य दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन लाल किल्ल्यावेल्यान देशवासियांक संबोधीत केले. ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यान सरकाराच्या कामांची यादी आणि योजनांची माहिती दिली. गोवा 365चे आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगास.